सर्वेस्पाव तुमचे सव्वे असो, तुमचे सवे असो. लोकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभोर्थ. महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जेजू म्हणालो, देवाचे राज कंचाक सारखे म्हण हांव म्हणू, खंयच्या वस्तूक हांव तें सरी करूं. ते एक मनशान आपल्या बाटांत किर्लत गेल्ल्या एक सस्वच्या कणाबरी म्हणयेत. तो कण वाडलो आनी वोडयेक जड जालें. आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ताच्या कांद्यांनी आपले गोंटेर बांदलें. पोट्यान जेजू म्हणालो, देवाचे राज कसल्या वस्तूंक हांवें सरी करूं. ते एक स्त्रियेन 3 शेर पिठांत बरशिल्ल्या खामिरा बरी म्हणयेत. क्रामीण तें पीठ सगळें फुगलें. देवाचे उतर हे. वखणे तुका ख्रिस्त. Praise the Lord. Hallelujah. Ergaam Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. मोगशे भाव भयणो, ह्या संवसारांत इनाम कोणाक मेळटा? जिखल्ल्यांक सलोल्ल्यांक. जिखल्ल्यांक इनाम मेळटा. शिक्षा कोणाक मेळटा? समाजांत शिक्षा कोणाक? अपराध्यांक बरें केल्ल्यांक. अपराध्यांक सूख केल्ल्यांक शिक्षा मेळटा. पूण सर्गींच्या राजांत देवाचे नियम दुसऱ्यांत उलटा पळटा. पळया, हांगासर जिखल्ल्यांक शिक्षा, अपराध केल्ल्यांक सुटका. कोण नितीवंत जावन जियेता, सतत जियेता, ताका इनाम मेळटा गी? ना, ताका दुस्मान चड, टिका करचें चड, कश्ट चड, पिडा चड. पळया, कोण अन्याय करतात, आनीत भ्रश्टाचारी, ते दिसपट्टे कुशेन खावन पिवन लोळटात. तेंच नितीन जियेल्ल्याक कस चड. देखून जायते जाणांनी प्रमाणीक जावन विचारचें सवाल, वा तुमी आनी हांवें विचारचें सवाल, हांवें कितें केलां? कित्याक म्हाका हें कश्ट? कित्याक म्हाका? ताका कित्याक ना? ताणें पळया इतले अन्याय केला, तो कुशेन आसा. असल्या सवालांक तडेपटी आमचे वरी जापी दिवंक जायना. पूण आयच्या पयल्या वचपांत सांव पावलो आमकां एक बरवसो दिता. ती जाप न्हय, एक वर्तो बरवसो तो आमकां दिता. ताच्या जिणेंत तो जियोनी दाखयता. ह्या काळार आमी सोंसतांव तें कश्ट मुखल्या काळार उगडापी जावंक आसा त्या महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. आतां कशें आपणाच्या कश्टांत सांव पावलो बुजोवन घेता म्हळ्यार तो प्रस्तूत कितें घडटा म्हूण पळयना, तो मुखार कितें राखून आसा म्हूण तो पळयता. बिदार मिसांत आसतना म्हज्या जाग्यार एक ल्हानशें बोर्डींग आसलें. तें म्हळ्यार 3रे-5 जाल्ल्या भुरग्यांक आमी आमच्या बोर्डिंगांत दवरून तांकां वंदने तावन मोरणे म्हणसर तांकां शिकोवचें, तांकां बरोवंक येना. भुरगीं भोव ल्हान ल्हान भुरगीं 3ऱ्या क्लासींत कितली व्हडलीं आसतात. आनी ह्या भुरग्यांक आमी हप्त्यांत 1 दीस 2 दीस अशें इल्लें काम करोवचें आसलें. बरें काम करतात भुरगीं, रांदवेपरां करतात. पूण तांकां आमी एक आशा दाखोवची. तांकां मांस म्हळ्यार खंडा म्हळ्यार बारीक कशी. हरशें रांदवे जेवण वाडल्यार टोमॅटो काडून कुशीक दवरचें, रांदवे काडून कुशीक दवरचें, जाय गी नाका गी म्हणून वंकारे काडून जेवचें. तादिसाय म्हणचें इवत्तून बेगीन खंडा कोडतेने भुरग्यांक बारीक कशी. तांकां एक सीडी, तातूंतल्या एका सीडीक 10 रुपये सीडी आमी भाड्यार काडून तांकां एक फिल्म दाखोवचें. तितलें आयकतच भुरगीं चड्डी घालून रडीत, फादर ಏನ್ ಕೆಲಸ ಉಂಟು ಹೇಳಿ, ಏನು ಕೆಲಸ ಉಂಟು ಹೇಳಿ म्हणून. आनी त्या वोताक जावन दी, कितलेंय काम जावन दी, ते भुरगीं काम करतले. त्या दीस तांकां वोत लागना, त्या दीस तांकां पुरो जायना, शिकचें ना, कांय ना. सांजे म्हणसर काम, त्या मातयेन लोळोवन कुशेन काम करतात. हरशीं आमी बडी काडून तें कर तन काड म्हूण सांगचें न्ही. त्या दीस कांय ना, खंड शिकता तें सीडी दे म्हणून. आनी त्या दीस जेवतना अशेंच सकाळच जेवचें. ती हाडां साबण रोस काडून बरें करून जेवतलीं भुरगीं. म्हाका अशें भाव भयण पळया, त्या भुरग्यांच्या मोतींत आमकां कितें मेळटा म्हणल्यार त्या आशेन तें कश्ट ते सोंसतात, तो वावर तें करतात, तांकां पुरासावन जायना. सांव पावलो आमकां तेच म्हणटा,
जर तुम्ही या जिणेच्या प्रस्तुत जिणेच्या कश्टाचेर तुम्ही दिश्ट घालून तुमच्या गायांचेर समस्येचेर कुटुंबाचेर दिश्ट घालून तुम्ही पळयतात तुमकां ते कश्ट सोसूंक जायनात. देखून रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा 8:17 वळींत क्रिस्त सवे देवाच्या राजाचे दैजाचे 6 वरिसदारी आमी. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर त्याच्या महिमेंती आमी वांटेली जावं पावतले. हांव तो उंच बरवसो सांत पौलच्या काळजांत ताणें कांसयल्या. जर हांव सुमयेच्या कश्टांत वांटेली जाता म्हाका ताच्या जिवंतपणांती हांव वांटेली जावन आसतलो. हांव 6 वरिसदार सर्गींच्या राजाचो वरिसदार हांव जावन आसा. देखून सांत पौल म्हणटा आपल्या पत्रांत हर एका कश्टांत आमी कंगाल जायना. हर एक तर आमी कश्ट येता तर आमी कंगाल जायना. वाट कळनासतना अंतरान संपडता तर निराश जायना. आमी दगदणी भोगता तरी एकसर सांडले तसले जायना. जायते पटी आमी धरणीक शेपटता तरी आमी मरना. कित्याक म्हळ्यार जेजूचें जिवीत आमच्या कुडींत प्रत्यक्ष जावच्याक ताणें मरण आमच्या विनाशी कुडींत आमी ववयता. ताचें मरण आमच्या कुडींत आमी ववयता. क्रिस्तांव म्हळ्यार जेजूचें मरण आमच्या कुडींत आपणाच्या कुडींत ववोवचो. पवित्रांत जेजूच्या कश्टा मरणांत आमी वांटेली जाता. देखून कुरीस आमच्या कुडीचो जिवाचो एक मोलादीक वांटो जावन आसा. देखून सांत पौल म्हणटा हांवें सतमंत देखून हांव उलयल्लो अशें पवित्र पुस्तकी बरयल्लें आसा. त्या प्रमाणे बावटाचे देणे आसून आमी उलयता. तो सतमंतलो पातयेलो आनी त्या जिवितांत तो जियेला. हर एक कश्ट ताणें सोंसल्यात. कीर्तन 120:6 5 वळी. दुकां गळोवन ओमतात ती गितां गावून लुमतली. रडून ती वेतात घेवन ओमचें बी. गितां गावून परतून येतात हाडून कणशाच्यो पेंडयो. कितल्या अपुरबायेचीं उतरां पळया. जर एक व्यक्ती आपल्या जिवितांत सगळें दूख गळोवन आपलो बावाट जियेता तर ओमता तर कश्ट जाता तर लयता तर तो जिविताच्यो पेंडयो घेवन सर्गाक वेतलो. देखून आयच्या आराधनांत आमी आयकले सांत आगोस्ताची उतरां. देवान मनशाक ते एकवटून रावचे खातीर रचला. तो एकवटीत आसले वेळार संपूर्ण संतोश भोगता. आनी केदळ आमी देवा थंय एकवटून रावता त्या भरोश्यांत रावता ते दळा असले संकश्ट कश्ट पिडा आमच्या कुडीक लागनात. आमच्या मोती कंत हाडनात. आमकां बेजाराय हाडनात. जायते जण मस्त मागणे करतात. देवस्पणाचे मनीस येजक धार्मिकी लायकी आसात पूण कश्ट संकश्ट आयले म्हणटा आसतना कंतीन पडतात. आमकां कंत म्हणली येवन वचो. कित्याक म्हळ्यार आमचो बरवसो उंचलो बरवसो जावन आसा तें आमी 6 वरिसदार सर्गींच्या राजाचे वरिसदार आमी जावन आसा. त्या जिविताक आशेवन आमी एक कश्ट सोंसता. देखून सांत पौल कोलोसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान म्हणटा जेजू क्रिस्ताक तुमी सुमी म्हूण स्विकार केला. देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. तुमकां शिकयल्या प्रमाणे तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोंबोवन दवरा. तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा. एक जड लायिल्ले आपली पाळां धरणी पोंदाक रोंबयिल्ले करीत तो रूख वाडोवंक शकना. जर तर त्या रुखाची पाळां कितली गुंड तितले उंचाय गेल्ले रूख तो वाऱ्याक वा वताक खंयच्याय कश्टाक अणवराक तो उबे रावंक शकता. आनी जर तर कोणी एक बऱ्या बुनयादीचेर घर बांदता तें घर कितलेंय व्हड जावं ते बुनयादीचेर होंदून आसा. आमची बुनयाद जेजू क्रिस्त ताचेर आमचें जिवीत आमी बांदून हाडी जाय. देखून देवाच्या राजाचे 6 वरिसदार आमी जावन आसा. सर्गींचे राज देवान आमकां दिला. आज जेजू शुभोर्तेन म्हणटा सर्गींचे राज हांव कित्याक सरी करूं. एक सासवाचें बी ल्हान बी किर्लोवन व्हड जावन रूख जावन फांट्यांनी सुकणीं बसतात घोंटेर बांदतात फळ दिता तें सर्गींचे राज जावन आसा. मगाच्या भाव भयणो सर्गींचे राज आमकां एक रूख जावन देवान दिवंक ना. एक बी जावन आमकां दिला. आमच्या पवित्र स्नानांत तें बी बावटाचें बी आमच्या काळजांत तें ओंपलां. बावटाचें बी आमच्या काळजांत ओंपल्लें तें किर्लोवंक जाय. तें वाडोवंक जाय. तें फळ दिवंक जाय. ते दळा सर्गींचे राज
म्हजी तें वाडटा आनी हांव पेल्याक सर्गींच्या राजाचे साक्ष हांव पावता. थोड्या वर्सां पयलें एक पिरामीड, इजिप्तचे पिरामीड, तांतूं वास येतले देखून तें उक्तें गेलें. 3000 वर्सां पयल्यांचे पिरामीड. ते पिरामीड उक्तें करता आसतना, एका रायाचे पिरामीड उक्तें करता आसतना तांतूं ताच्या पेटेंत थोडे गोवांचे कण मेळ्ळे. तांची एक रिवाज आसतली, गोवांचे कण तांतूं घालचे. आनी ते गोवांचे कण विज्ञानीनी तांणी व्हरून किर्लोत घाल्ले वेळार तें किर्लोन गोवांचें जड जालें. म्हाका अशें बाबायनो ल्हान घडीत, पूण पळया 3000 वर्सां तें गोवांचें बी त्या पेटेंत आसलें. किर्ललें गी? वाडलें गी? ना, कित्याक तें मेल्ल्याच्या पेटेंत आसलें. आमकांय तसलें देवाचें राज, देवाचें उतर, देवाचें सक्रामेंत, जाणवायेचीं उतरां, क्रिस्तीक मावल्या आमचे तें भविश्य सभेन ओंपल्यात. तें मरणाच्या पेटेंत गेल्ले बरी बंद जालां जाल्यार तें किरलां ना, तें वाडना, तें फॉल दिना. आज आमकां क्रिस्तवांक पवित्र सभेंत, कॅथोलीक पवित्र सभेंत सक्रामेंत, देवाचें उतर, देवास्पण कांयच उणें ना, शिकोवण कांयच उणी ना, पूण देवाचें राज आमचें तें किरलां ना आनी वाडना. हांवें गेल्ले एका फिरगजेक आमी माडाचीं मुळां सोडयलीं. सोडयता आसतना त्या एका माडाच्या मुळांत 3 वर्सांनी घाल्लो ईट, सारें कालें सुपलां पुरा तशेंच आसा. 3 वर्सां. आनी पळय वयर दिसता वस्ती म्हळें. वस्तीतना थंयसर इगर्जेच्या कामा वेळार आसले गोणयो आसात पळय, पुरा माडा मुळांत रास घाल्ली. त्या गोणयेचे वयर पडले. ते 3 वर्सांचो ईट तशेंच आसा. आमचो 3 वर्सांचो न्ही, 50-60 वर्सांचो ईट, देवाचें उतर, आराधन पुरा आमी अशेंत पोंजयलां. ते आमच्या काळजांत जिराना, फाळां वचनात, वाडना, देखून आमी बावट्टांत शिळयता. देखून आमकां तें समाधान म्हणलें ना. आमकां कस सोंक जायना. आमची मागणी निवार देवा, निवार देवा. सोम्याच्या काळसींत आमी हांगासर पियेता, जिणयेंत सोम्याची काळस पिवंक आमकां कळना. जिणयेची काळस पिवचें मोन आमकां ना. आमी कुडीन वाडटा, आमी उरल्या सकळ संगतींनी, संघ संस्थांनी वाडटा, पूण आमचो बावाट वाडना. सर्गींचे रास म्हळ्यार सासवांचें बी वाडले बरी म्हजे भितर पयलें वाड जाय. म्हजे भितर ती मावल्यां वाड जाय, क्रिस्तीक गूण वाड जाय, भावार्थ वाड जाय. ते दाळा देवाचें राज संवसारांत परगट जातलें. आमेन.